आयज हांव तुमकां दाखयता म्हगे कॉलेजी दीस कितून गेलो तो. सकाळीं च्या बी पिवन हांव गेलो कॉलेजीक आनी कॉलेजी आसलो आयज आमकां फिल्ड वर्क. टिचर सगल्या भुरग्यांक म्हणपा लागली लायन कराय आनी भायर सरय फिल्ड वर्का लागून. आनी म्हाका खबर ना फिल्ड वर्क म्हळ्यार कितें तें. म्हळ्यार चोया म्हळ्यार कितें तें. मागीर वयता वयता टिचरीन एक्सप्लेन करपा लागली भुरग्यांक फिल्ड वर्क म्हळ्यार तुमी भायल्यान वचपाचें आनी सगळे झाडां फोटो काडपाचो आनी तेगे इन्फॉर्मेशन काडपाक. आनी म्हाका दिसलें हांव खंय शेतां बी वयता कित्याक फिल्ड वर्क म्हणून. आनी इतल्यानी सगळ्या भुरगे काडपा लागले फोटो. खंयच मेळटा तेजे भुरगे काडपा लागले फोटो. तोंड फूल झाड कितें मेळटा तेजें कोणानी हितू सिरियसली गेले भितर रानां गेलो फोटो काडपाक आनी तेंक थंय हांवें म्हणलें हांवूय काडटलो फोटो. ताका लागून हांवें मेळटा तेश कोन्न मुगे पोज येयलो आनी एक फुलाक फोटो काडलो. आनी इतल्यान येवपा लागलो पावस. मागीर टिचर म्हणपा लागली भितर सर कित्याक आमी जोर बी येयल्यार. ताका लागून हांव गेलो आमगे क्लासीक कोण आसना. ताका लागून हांव गेलो कॅन्टिनाक मातशें च्या पिवपाक कित्याक मुगे पोटाक लागलो भूक. आनी च्या पिता आसतना म्हाका मुगे फ्रेंडान केलो फोन आनी सांगपा लागलो टिचर येयली क्लासीक. ताका लागून हांव गेलो क्लासी कडेन. मागीर दुसरो लॅक्चर आसलो आमकां फ्री. ताका लागून हांव गेलो जिमाक आनी जिमाक हांवें मातशें लेग मारपा जाय म्हूण केलो एक सायकलिंगा बारीकसो वॉर्म अप. आनी मागीर 130 मारलो स्कॉट बिस्नेरी 30 तो स्कॉट्सा 2 सेट घेयले आनी मागीर गेलो हांव लेग एक्सटेंशनाक. थिंगाय 2 सेट मारून हांव मागीर वचपाक गेलो घारा. आयज कॉलेजी दीस बरो गेलो. चल मेळया नॅक्स्ट व्लॉगान. गूड नायट.